व्हडा उमेदीन फिस्ट मनयता आनी म्हाका दिसता हे फिस्ट पळोवपा खातीर देशभरांतल्यान लोक सेपरेटली हांगासर येता. त्याच बरोबर एक्सपोजिशन चालू आसा. एक्सपोजिशनाच्या निमित्तान देशभरांतल्यान आनी ग्लोबली जे जे गेस्ट आयले तांकांय हांव आज फिस्टाच्यो विशीस दिता. गोंय हे शांतीचें प्रतीक आसा. गोंय हे एकचाराचें प्रतीक आसा. गोंय हे निसर्गाचें प्रतीक आसा. त्याच खातीर आज पर्यंत एकोपायर रावल्ले आसा आनी आयचो संदेशूय म्हाका दिसता आसा. एकचाराचो संदेश घेवन आमी सगळ्यांनी वचपाक जाय. शांतीकाय गोंयांत हाडपाक जाय आनी त्याच बरोबर गोंय हे स्वच्छ आनी सुंदरी दवरपाक जाय. आज ह्या सांगपाक सोदता एक्सपोजिशन ज्या पद्दतीन डीप म्हाज्या बरोबर मिनिस्टर स्पेशली जे सगळे एफर्ट्स घेतले त्या सगळ्यांच्या एफर्ट्सा खातीर आमी एक्सपोजिशनाक वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर एफर्ट क्रिएट करपाक मेळटा वीच इज एप्रिसिएटेड बाय ऑल प्रिस्ट. So thanks for that. Government is always supportive. In future is also जे आमी हांवें म्हटलं त्या खातीर इट इज दिस इज अ फंक्शन ऑफ गोवा. त्या खातीर म्हणटकीर ते इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या सायडींतल्यान जे सगळें जाता आमी सपोर्ट केला आसा. हाज्याय फुडें गोंय सरकाराचो सपोर्ट अशाच पद्दतीन उरतलो. आज ओल्ड गोवा फेस्ताच्यो समेस्त गोंयकारांक आनी गोंया भायरसून लोक हांगासर आयला त्या सगळ्या जाणांक ह्या फेस्ताच्यो खूब खूब शुभेच्छा. एक्सपोजिशनची वेवस्था आमी खूब बरी केल्या. सगळ्या प्रिस्टांनी ती एप्रिसिएट केली. त्या खातीर सरकार सातत्यान आमी जशें म्हणटा सर्व धर्म समभाव ह्या भावनेंतल्यान अशा पद्दतीचे फेस्टिवल्स हे खूब व्हडा उमेदीन मनयतात. थँक्यू सर. The people of Goa, its government and the church and the clergy. Thank you. Thank you. Yeah. Okay. Yes. So we've put an elaborate arrangement. Around 1,000 police personnel are deployed in one shift. There are total of 3 shifts. So around 2,500 police personnel are deployed. We have round the clock arrangement. रात में भी हमारा deployment रहता है. आज सुबह से from around 1 AM police staff was deployed under the supervision of SDPO Panjim. इसके अलावा on a daily basis we've deployed traffic staff has been deployed. Quick reaction teams from anti-terrorist squad have been deployed. Security unit has deployed staff who are experts in searching and frisking. So because of a combination of these efforts, we've been able to keep this place secure and also give a smooth experience to all pilgrims and tourists who are visiting. Okay, so international delegates also is visiting the states. How to seen on the safety and security? So whenever international delegates visit, prior information is shared with the protocol department. It is also shared with the security unit, and accordingly we give them necessary protocol, and security is also provided depending on their threat perception. So if any giving a message for the Goan? I would first of all wish all Goans happy feast, and also from behalf of whole of Goa Police I give them advance greetings of the upcoming new year, and we welcome you all to come and visit Old Goa during exposition, and we are hopeful and we'll try our best to give a as smooth an experience, keeping in mind all the necessary security drills which are important. Thank you. Okay. 3 तारखेर ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचे
फेस्त आसा आनी ताका लागून हांव सबंद गोंयकार आनी गोंया भायर सगळ्यांक ताच्यो विशीस दितां कारण मोठ्या संख्येन भावार्थी येतात आनी दर्शन घेतात आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांक शुभेच्छा दितां आनी सगळ्यांक बरें भलायकी आनी बरें आरोग्य दिवचें अशें मागतां. ओके आयज तुमकां कितें फेस्ताची आयज दीस ओल्ड गोवा तुमी येयल्या कितें सांग आमकां बरें दिसलें आयज फेस्ताच्या मिसाक येवपाक आनी सगळे आमी पयले सुवातेर म्हणटा हॅपी फिस्ट टू ऑल गोंयच्या साहेबाचें फेस्त. आनी कितलीं वर्सां जालीं तुमी येता आमी खूब वर्सां जालीं ल्हानपणीसान आमच्या पांयच्या बाराबर आमी येताले सायकलीन. आतां म्हणटा आमी गाडयांनी येता. आतां आमी आमच्या भुरग्यांकूय घेवन येयल्या हांगा. आतां तुमी लोकांक कितें मॅसेज दिवंक शकता मॅसेज म्हणजे बरें परगटणार जावपाचें सान फ्रांसाच्या भाशेन. हे पावटीचे अरेंजमेंट्स कशे पळयता तुमी? अरेंजमेंट आहा ओके तितलें हें ना आदल्या भाशेन ना. आतां हे पावटी लोकूय सुबेज आसा. एक्सपोजिशन बरो ना म्हणटा तुमी पयली परस? आसा बरो पूण मातशें थोडें जाता चड लोक जालो म्हणटा जाय जाता कित्याक एक्सपोजिशन न्हू म्हणून चड हें जाता चड लोक जाय थँक्यू. ओके. तुमी उलयता हांव सांग आनी खंयच्यान वयर म्हजें नांव डेल्सी परेरा. हांव हिंगा ओल्ड गोवाच रावतां आनी एवरी इयर फेस्ताक येता. ह्या पावटी कितें दिसता तुमकां एक्सपोजिशनूय आहा आनी कितली हय बरें आहा सगळें बरें जालां. आनी कितें सांगता तें तुमकां विश तुमी अ व्हेरी हॅपी फीस्ट टू ऑल. ओके थँक्यू. ओके फादर आयज फेस्ताची परत कितें सांगपाचें? आयज फेस्ताची परबीं सगळ्यांक शांती आनंद आनी बरेपण हांव मागतां. भाग्यवन फ्रांसीसच्या वेळार सदांच जेजूच्या एकवटान रावन जेजू ताचो सगळो वावर करतालो आनी ताका लागून इतलो लोक आयज पर्यंत ताका लागून देवाशी उदीक आनी उदीक वडोवन येता. तर हांव सगळ्यांक बरेपण मागतां जी कोण ह्या मिसांत आनी भितर रावन हांगसर आनी जी कोण युट्यूबाचेर न्हयच गोंयांत पूण आमच्या भारतांत आनी परदेसांत पर्यंत जी भाग घेतात तितल्यांकूय हांव बरेपण मागतां. देव बरें करूं. आयज एक्सपोजिशनूय आहा हे वरोस आनी लोकांची समज चड जाले आनी चड सकाळी पावसूय पडलो तरी लोक पूण लोकांक कांय तितलें जायना म्हूण नाय तो ओके. आमकां रावन रे वांगडा It's a real blessing to be here, and to witness how the legacy, the memory of Saint Francis, which is a memory of love, continues to touch people, and we hope that that message of love will be transmitted by all of us. We can cross mountains and rivers and seas, just to bring the message of love. Thank you. Thank you.
दुकान हमारे पूछने से सब मिलता है. Yeah. Just 2 words. Yes, sir. No, it's okay. It's okay. Yes, sir. एका घेऊया बिशोपार. This day, and how you see today the feast day and not It's a very festival mode today. A lot of crowd has come and everything is going on smoothly, and we have worked tirelessly to ensure that everything goes on smoothly. So I wish everyone a very happy feast of St. Francis Xavier. You all come here and see the grandeur, and I wish you all go away with beautiful memories of this occasion. God bless you. Thank How you. was your experience? I'm honored to be a part of this exposition. It happens once in 10 years, so I'm very lucky that I was a part of it when I was holding the charge of collector. Thank you. We celebrate the feast of St. Francis Xavier, affectionately known as Goinso Sahib. We Goans are privileged to have his relics in the state. And I think as far as the people are concerned, we have seen crowds coming from all parts of the country, which is a sign that people have faith in this saint. It is a proof of the secular fabric of this country. As far as the government is concerned, under the leadership of Dr. Pramod Sawant, no stone was left to ensure that everything went on smoothly for this exposition. I'm happy that the church authorities have also recognized the contribution of the government in this festival. Yes, just about 15 days have passed. We still have another 30 days forward. And I'm sure, as far as the government is concerned, as far as the church authorities are concerned, we are alive to the situation and we are willing to undertake whatever issues come as we proceed forward. We are willing to try and find a solution to the best of our ability. I wish all the residents of this state and pilgrims who have come from outside the state to once again a happy feast. आणि एक चारान म्हटल्यार जेन्ना आमी पळयता सगळे धर्माचे जावं सगळे जातीचे लोक हांगा देवाचें दर्शन घेवपाक लागून हांगा येयल्या आनी खंय ना खंय हे जे आमी एकवटाचें जे घेवन वयता फुडें आनी गोंयकार हे सारके फामाद एक चारान रावता म्हणून हे खंय ना खंय आमी फुडें आनीक व्हरपाक जाय. म्हाका दिसता आयचे जे फेस्ताचे मीस आसा हेका आमी सगळे जमा जाल्ले आसा आनी हे मीस व्हडा प्रमाणान सगळे भावीक जे आसा ते आयज फुडें वयतले आनी म्हाका दिसता अशेंच जे गोंयकार आसा ते गोंयकारपण हें दाखयतले. ओवरऑल बरें आसा सगळें ऑर्गनायजेशन बरें आसा. आयज तुमी पळयता आसतलो ट्रॅफीक फ्लोज जावं बाकीचे पासून जे खूब बरें आसा. मिन्स प्रिवियसली इतले कंजेशन बीन जातालें पण ते जाल्ले ना. पूण म्हाका तरी दिसता एक बरे पैकी ऑर्गनायजेशन जाल्लें आसा. बऱ्या वर्सां पयलीं येयलो हांव. आज परत ह्या फेस्ताच्या निमतान एक्सपोजिशन आसा आनीक ते वळवी भावीक जे मोठ्या संख्येन हांगसर येयल्ले आसात गोंय आनी गोंय भायले बीन तांकां सगळ्यांक परबीं दिता. गोंय साहेबाचें फेस्त जें आसा पळय न्ही ही गोंयची मोठी दायज आनी मोठी व्हडली परब म्हटल्यार कोता येता आनी ह्या निमतान हांव सगळे भाविकांक मना पासून देबर करूं म्हणटा. आनीक गोंयच्या साहेबाचें बेसांव गोंयचेर अशेंच आसचें शांतीकायेन सगळे समाज जे आसा पळय न्ही अशेंच शांतीकायेन वागचे रावचे आनीक अशें देवा लागीं दिन वाचता. देव गुड मॉर्निंग. आज सगळे गोंयच लोकांक विश यू अ व्हेरी हॅपी फिस्ट. गोंय साहेबाचो फेस्ता दीस सगळ्यान व्हडलो दीस आनी वेनरेशनूय चलता. सगळ्यांक आमकां गोंय साहेबान राखचें. दे शूड बी पीस एंड हार्मनी इन गोवा. And I think saying this, wish every Goan a very happy feast. Let us enjoy this festival
आज सांत फ्रांसीस सायबाच्या फेस्ता दिसा सगळ्यांनी येवचें. हो जो वेनरेशनाचो टायम आहा देवस्थानान भेटोवचें आनी सगळे अक्रॉस कम्युनिटीक म्हाका सद्दां दीस इज अ व्हेरी रिलिजियस मोमेंट एंड वी शूड चेरिश दीस एंड वी आर प्रिविलेज टू हॅव गोंयचो साहेब विथ अस in our state. Saying this, wish you all a very happy feast. Thank you. गोंयचे सायबाचे फेस्त सगळ्या गोंयकारांक गरजेचें. गोंयचो सायब जे म्हणसर गोंयांत आहा ते म्हणसर गोंय बरें आहा, गोंय साल्वार जाता अशी एक म्हण आहा आनी अशें लोकांची बिलीफ आहा. हे फेस्ताचे दिसाक हांव देवा कडेन मागतां की गोंयांत सगळे धर्मांचो एकवट जो आहा तो तसोच उरचो आनी गोंयकारपण जितें उरचें. गोंयचो सायबूच गोंयकारपण राखूंक शकता. सो बेजिकली पीस पळोवपाक मेळूंक फायनली सो मातशें हें आसलें आं पीस मातशें मेंटेन आहा कशें पीस मेंटेन आहा इन स्पायट ऑफ द एफर्ट्स टू ट्राय टू डिस्टर्ब इट बाय द पर्सन्स हू आर रनिंग द गव्हर्मेंट. देअर रोल इज ऑल्सो सस्पेक्ट. आतां खंयच्या तोंडान ते कितें सांगतात ते म्हाका कळना पूण हेच डिस्टर्ब करपाक इनवॉल्ड आसले. पूण सायब गोंयच्या सायबान तांकां भोगसूं आनी फुडार गोंयकारांक बरो आसचो. थँक्यू हॅपी फेस्ट. Nowadays, the message from this important divine place spread to the entire world, and we are getting information. And when I inquired to collector and other organizations, more people from outside India also coming, outside states also coming, and arrangements made by the present government and central setup. Excellent setup is there, and as far as possible, best efforts they are doing for the welfare of the pilgrims to this center. And after that, within short time, this year's more and more people are coming to the program and attending, and delegates from Vatican also visited here. Rajavan given them a reception, and I am also seriously thinking to write something as a book, and that book also will spread to other states as well. Okay. Thank you. फेस्ताची कितें विश आयज आमची गोंयच्या सायबाची सांत फ्रांसीस शावेराची ही परब जालेली आसा. आनी आयज हांव सगल्यांक परबेच्या निमित्तान सगल्यांक अख्ख्या गोंयच्या लोकांक, अख्ख्या देशाच्या लोकांक आनी संवसाराच्या लोकांक सांत फ्रांसीस शावेर जें एक्सपोजिशन सुरवात जालेली आसा 21 सान आनी 45 डेज चलतले जानेवारी 5 सान. जे आमी हिंगा वातावरण पळयतात ते भाशेन आमी सगळे कुशाल आसात. सगलो लोक कुशल आसात. सगलो धर्माचो लोक कुशल आसात. जे कम्युनिटी जे हिंगा येतात ते हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान आनी दुसरे बरेंच हिंगा भावार्थान येतात. भाग्यवंत सांत फ्रांसिसाच्या शावेरा फुड्यान, गोंयच्या सायबा फुड्यांक आनी आपलें मनांतल्यान आपलें कितें मागता तें सांत फ्रांसीस शावेर तांकां सदांच दितलो म्हूण हांव सजमतां. कित्याक आमी कितलींशीं वर्सां जालीं आमी पयले सान मायच्या बरोबर, पायच्या बरोबर, फॅमिलीच्या बरोबर येताले. आमी 84-85 सान सायकलीन येताले. हिंगा नोवेनाक येताले आनी सगळीं नोवेनाक वताले. आनी आमी सदांच नोवेनाक येतात आनी आमी वातावरण पळयतात. इतलो गोंयचो लोक ह्या सगळ्या दिसांनी इतलो लोक येता, आपलें दर्शन घेवपाक येता भाग्यवंत सांत फ्रांसा कडेन, गोंयच्या सायबा कडेन. हांव मागतां आनीक फावट अख्ख्या संवसाराच्या सगलो लोक, अख्खो संवसाराचो लोक हिंगा येवचो, आमच्या देशाचो लोक येवचो आनी आमचो गोंयचो लोक, सगळे कम्युनिटीचो मागतां. सगळे आमचे कम्युनिटीचे लोक येवन
तेजें दर्शन तुमी घेवचें आनी आमचो सांत फ्रांसीस साहेब तुमकां सगल्यांक बरे भशेन सांबाळटलो आनी राखतलो. आनी एकूच सांगूंक सोदतां, जी एक्सपोजिशनाची कमिटी आसली खरेंच अंडर द लिडरशीप आमचे फादर हेनरी फाल्कांव, हेणी ही कमिटी ही बरे भशेन पळयली, बरे भशेन तेणी काम केलेलें आसात. जे आमचे तेजे अंडर कमिशनर संदीप जाकीस, आमचो फादर लॉरेन्स, हेणी हें बरे भशेन हिंगा वातावरण केलें अंडर द लिडरशीप ऑफ बिशॉप बरे भशेन तेणी दाखयलें. आनी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गव्हर्मेंटाक, जे आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टराक, तेणें हें सगलें बरे भशेन हिंगा आमच्या हे चर्चीक, हे ओल्ड गोवाचे चर्चीच्या सगळ्या आमच्या कमिटीक तेणी बरे भशेन हें वातावरण तेणें बरे भशेन केलें. तेणें आपलो तेंको तांकां दिलो, सगळी सवलती तेणें दिलेल्यो आसात. आनी अंडर ताजे मिनिस्टर जे आमचे आसले आलेक्स सिक्वेरा, मॉविन गिदेनू, तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी सगळे डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांक जे आमचे तेणी इतलें काम करून गेलेले आसात, तेणी काम केलां बरे भशेन केलां, तांकां सगल्यांक आनीक फावट देव बरें करूं म्हणटा. आनीक देवाचो जो आमचो बागयोन सांत फ्रांसाचो गोंयच्या साहेबाचो तुमचेर आशिर्वाद घालचो. आनी तुमकांय सगळ्या प्रेसान, जे प्रेसान तुमी सगल्यांनी हें बरे भशेन न्यूज तुमी चॅनलांचेर तुमी सगल्यांनी बरे भशेन तुमी सगल्याक दाखयलेले आसा आनी दाखयतात. तुमी सगळेक बरे भशेन तुमचो आपलो तेंको ह्या बागयोन सांत फ्रांसाक दितात. देखून हांव तुमकांय काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनीक फावट फेस्ताची परबी बागयोन साहेबाची, गोंयच्या साहेबाची, सांत फ्रांसीस साहेबाची सगल्यांक उणीत परबी मागता. आनी तुमचेर बागयोन सांत फ्रांसान तुमचेर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता.